प्रभुदेसाय नायक, हांव वार्ड टूआतलें नेत्रावळी पंचायतींतली पंच. आमच्या वार्ड टूआ भितर एक पब्लीक वॅल आसा आनी त्या वॅला सायडीक एक कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. सो 8 दीस हातूंतल्यान हो इशू चालू आसा की लोकांक ते आमची जी पारंपारीक वॅल आसा ती वाचयल्ली गेल्ली जाय आनी थंय जें इलिगल कन्स्ट्रक्शन चलता जेन्ना एक घर बांदता तेन्ना पब्लीक वॅला कडल्यान जो सोप पीट ताजें डिस्टन्स किंवां तें कन्स्ट्रक्शनाची पायवाट हें सगळें आज एन्क्रोच तांणी केल्लें आसा. नॉर्म सगळे धाब्यार मांडिल्ले आसा. सो हाजे हातूंत लोक एक्ट जाले, लोकांनी मिटिंगो घेतल्यो. आमी त्या जो कोण बांदता त्या ओनराक जाता त्या परीन समजावपाचो प्रयत्न केलो, पूण तो आज म्हणल्यार ह्या गोष्टीची लिगलिटी किंवा सिरियसनेस तो वळखना. सो लास्ट आमी ऑप्शन लोकांनी सायन ड्रायव्ह केलो आनी आमी पंचायतीक स्टॉप नोटीस काडपा खातीर लॅटर इशू केलें आनी पंचायतीच्या सरपंचान इवन स्टॉप नोटीस 7 तारखेक इशूय बी केले. पूण आज 9 तारखेक पयल्यार सडनली ताजें काम थंय पळयलें जाल्यार चालू जाल्लें आसा. लोकांनी आमकां क्वेश्चन केलो की तुमच्या स्टॉप ऑर्डरीचो मिनींग कितें. आज जर तर एक इलिगल कन्स्ट्रक्शन एक पंचायतीची स्टॉप ऑर्डर आसा आनी तो काम करता. सो हाजे सतरान हांव जेन्ना सगळ्यांक विचारलें प्रत्येक जाण आज हात वयर करता. सो ताजे नंतर हांवें व्हिडियो मारे आयले आतां ती मोडला आनी आतां तो निसर टॅरसीची घर बांदता. टॅरसीची घर बांदतना ताणें ऑलमोस्ट सगळे गावात कवर केल्या आनी जेन्ना लोकांनी गांवच्या लोकांनी आवाज केलो न्ही तेन्ना ताका थंय गेले आमी गेली ताका कन्स्ट्रक्शन पयलें आनी ताजे नंतर हांवें तेन्ना पंचायती पेपर सोदलें कळ्ळें की ती जी सर्वे नंबर आसा ती नेत्रावळी पंचायतीची नांवार आसा. खंयची सर्वे नंबर विलेज पंचायत ऑफीस नेत्रावळी. सो आमी सांगतालें आमची जी जागा आसा गोवर्मेंटाची ती मायग्रोज करनाका आनी एज अ वॅल म्हणून जे कितें नॉर्म्स आसा जे एस ओ पी जी सोप पीट ते 15 मिटर किंवां कन्स्ट्रक्शन 3 मिटर भायर आसता ते तूं कंप्लीट कर आनी लोकांची वाट आसा ती सोड आनी ताणें सांगता तुजी कंप्लीट कर आनी तुरा आमकां प्रोब्लेम ना. इतलें सांगून सुद्दां तो आयकना ताजें हें काम चालूच. लास्ट लोक आयकना लोकांनी सायनींग जाय केलें म्हणून लॅटर सर पंचायती बरयली जे सायनी लोकांनी जातकीर त्या दिसा सरपंचान 7 तारखेर स्टॉप नोटीस काडली. 7 तारीख जरी 8 तारीख 2 दीस स्टॉप उरले. आज 9 तारखेर ताणें अचानक कितलें हें केलां ऑलमोस्ट ताजे प्लेटी बी मारून जाल्यो. सो ताजें हें आसा फाल्यां सॅटरडे परत संडे ऑफिसीस बंद तो टॅरस हें घालपाचें हें घालपाचें ताजे हें आसा कॉम्प्लीट करतलें. हांव कितें अरेंजमेंट करपा आयलें मागीर तुमी आमकां रिस्पॉन्सिबल म्हणटा कितें लोकांची सेंटिमेंट कित्याक बायचेर न्ही लोकांचे सेंटिमेंट सिंगल लोक खंय वताले हांव हें करताले. सो एक मनशा खातीर आनी ताजें अशें न्ही ताजे कडेन कांयच कागदपत्र ना कांय मामलेदारा म्हऱ्या गेले, हेल्थ ऑफिसरा म्हऱ्या गेले, डेप्युटी कलेक्टरा म्हऱ्या इवन पोलीस ऑफिसरा सगळ्या कडेन वचून रितसर कंप्लेन हांवें रजिस्टर केल्या आनी तांकां सांगिल्लें आसा ही स्टॉप नोटीस आसा सो ताका कन्स्ट्रक्शन करपा दिवचें न्ही. कारण हाज्या हातूंतल्यान सोर्सींतल्यान कळां ताका एक उपाय दिल्लो गेल्लो आसा की फाल्यां सॅटरडे संडे गोवर्मेंट ऑफिसीस बंद आसा त्या हातूंत भितर तूं तुजो स्लॅब कंप्लीट कर आनी एकदां तूं घरा गेलो की तुजी हें मॅटर सॉल्व जालें. सो ह्या हातूंतल्यान आज आमी हांगा आयिल्लीं आसा. आमकां आतां बी डी ओ मेळ्ळो करमली बी डी ओ कडेन आमी उलयलें आनी ताणें आमकां हें दिल्लें आसा की आतां तो सरपंचाक सांगतलो आनी ते स्टॉप ऑर्डर दितलो. आनी हांवें बी डी ओक हेंय सांगलां की लोकांचे सेंटिमेंट्स ह्या बायकाचेर आसा. लोक हांगा 10 वर्सां जें उदक पिता आनी ह्या मनशान अफवा पसरिल्ली ताका लागून थंयचे उदक पिवपाचे बंद आशिल्ले. हाजो असो न्ही की ती बांयची उदक बरें न्ही तें यूज करपाक जाता. सो आज हें षडयंत्र आसा की पंचायतीची नांवार ही जी बांय आसा ती आज एन्क्रोच करपाचो आनी तो जागो भडकोवपाचो आनी हातूंत बरे बरे लोक गांवचे इनवॉल्व आसा. हांव नांवां घेना पूण बरे बरे लोकांचो ह्या मनशाक साथ आसा. ही जी पब्लीक वॅल आसा एज अ वार्ड पंच म्हणून म्हजी जबाबदारी हांव खंयच्या एक्सटेंटा वचून ही हे वाचयतलें आनी लोकांनी जो विश्वास दवरला लोकांक जो न्याय जाय तो दिवपाक मुखार आसा.